इवन आयज जे निर्णय जाल्ले आसा ते आमच्या गोंयकारां खातीर जाल्ले आसात। अनेक म्हणजे आमी पळयले जर जायत अक्रॉस दोन्ही बाजूंनी हांव म्हणटा की ऑपोजिशन आसतले किंवा सत्ताधारी आसतले आणि गोंयच्या दृष्टिकोनांतल्यान अत्यंत महत्वाचे प्रश्न मांडले आणि महत्वाचे निर्णय जाल्ले आसात। आणि म्हाका दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ज्या रितीन हो कारभार सांबाळिल्लो आसा आणि गोंयच्या खातीर जे इतिहासीक निर्णय घेतले आसात, जे गोंय मुक्त जाले नंतर केन्ना कोणी घेतले ना अशा प्रकारचो एकूण वातावरण आयज दिसता। म्हाका दिसता की घरां रेग्युलरायज करपाची जी कम्युनिटीच्या जमनीर आसतली किंवा सरकाराच्या जमनीर आसतली, भाटकाराच्या जमनीर आसतली, तांकां एक फावटीन सगळ्यांक बरोबर न्याय दिल्लो आसा। अशे अनेक विशय जे आसतले आमच्या दैनंदीन जिवनान भितर निगडीत आसले गरीब लोकांचे विशय आयज निकालान भितर काडलेले आसात। म्हणूनच ह्या 15 दिसान ज्या इतिहासीक अशे हे असेंब्लीचे सेशन जाल्ले आसा, म्हाका दिसता की खूब बरें जाल्लें आसा आणि गोंयचे लोक भरभरून आशिर्वाद डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकाराक दितले, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक दितले। थँक्यू सर।